वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. गुड मॉर्निंग. सकाळची जाल्या 10 आय थिंक 10:15 बीन जाली आसलेली आणि कालचो हँगओवर जाला म्हाका. कालचो म्हणल्यार सकाळी आमी दिसार न्हू आमी 3 म्हटल्यार पावली दिसता घरा. काल जागोर आशिल्लो सो कोणी जागराचो व्हिडिओ जर पळोवना जाल्यार पळया मुद्दम. आणि खूब मजा आयली. ह्या फावटार बरें बरें आशिल्लें नृत्य. कसली नृत्य म्हणटा म्हाका याद ना. सो पळयाक जर कोणी पळोवना जाल्यार अजून. आणि आता दनपारां जेवण बीन सुशेगाद न्हिदतालें हांव ताणून. आनी तुमकां काय अशें कालचो हें कांय दाखोवना हांवें कितें कितें केलें तें आनी कितें दाखोवपाचें. गडबड जाली सगळी. सांजचें चालू केल्लें सगळें चिकन पुलाव आनी कितें कितें केल्लें. सो कोण चड सोयरी तशी येवनाशिल्ली. आशिल्ली म्हटल्यार सोयऱ्यांक सांगोना आशिल्लें हांवें. येयल्ले आशिल्ले म्हणपाक शकता. सो आमी बेगीन गेली. मागीर 10:30 म्हटल्यार वचोन बसली थंय जागराक. म्हाका पयली फ्रंट सीट जाय आशिल्लें एक्चुअली, कित्याक थंयच्यान सारकें व्हिडिओ काडपाक मेळपा जाय आशिल्लो न्हू. सो जाता तितलें काडलें. जो पर्यंत म्हाजो मिस्टराचो हें जाल्लो न्हू तितले पर्यंत काडलें हांवें. आनी मागीर आमी येयलीं घरा. तेजो जालो म्हणटा आमी एवरी इयर तशीच करता. तेजो जालो म्हणटकीर आमी घरा येता. आनी तो रावता. तो आतां 5:30 काय 6:30 कितें तरी येयला. हांवें टायम पळोवना आशिल्लो. म्हाका सामकी न्हीद येताली. हांव 6:30 उठलां मागीर. आनी तो न्हिदलो. तो येयला जेयला आनी न्हिदलो खंय. म्हाका तो जेवलो तो सुद्दां खबर ना. आनी आतां केन्ना उठ्ठा पळोवया. केन्ना उठोवपान तेका. बदमाश 9:45 उठला. आनी जागरण काय जावना मरे तुका. तूं जागोर फूल न्हिदलो मरे तूं खुर्चेर ताणोन. आनी कसलें जागरण जालें तुका. दादालो डान्स पळयलो तुवें. लोकनृत्य पळयलें. लोकनृत्य अरे पळयलें. फक्त ते किंडर जॉयाचें तें कितें मेळटा तें पळोवपाचें आनी कांय ना. सो सगळ्यां पयलीं जागोर जो आसा तो हांगा जाता आमच्या गांवांत करमळ्यान. सो आतां सगळ्याक जागोर स्टार्ट जातले करमळ्यान. मागीर करमळ्यान जालो. आतां मागीर आप्यान आसतलो. मागीर प्रियोळा. मागीर वेलंगां. खूब कडेन खंय खंय आसता जागोर. सो काल एक सबस्क्रायबर म्हणपाना भाभी म्हणटा हांव तिका आमच्या वाड्या वयली ती. सो ती म्हाका काल विचारताली तुगे दोळे सारके जाले काय म्हणून. सो थँक्यू विचारलें म्हणून म्हाका. आनी दोळे म्हाजे आतां जाले सारके. खूब जाण विचारता म्हाका अजुनी कॉल करून विचारता तुजे चायनीज दोळे सारके जाले काय म्हणून. सो दोळे तर सारके जाले पूण मातशें तो अशें सकाळचे उठले म्हणटकीर मातशें ब्लर दिसता म्हाका. मागीर थोड्या वेळान मागीर जाता. पूण अजुनी इतली क्लियरिटी ना. म्हटल्यार पयसुल्ले बीन मातशें इतलें हें दिसना. जर डॉक्टराक वयतलें म्हूण चिंत्तालें हांव. पळोवया परत एकदां विजीट करतलें म्हणून. तशें जालें सारकें. दोळे गेले ते जाले. कितले दीस जाले जाणा. 15-20-25 दीस सुमार हांवें काडलेशें दिसता म्हाका तरी. मिस्टराचे बीन 1 म्हयनो सारके उरलेले आनी म्हाजे बीन तशेंच. सो ह्या दिसांनी व्हिडिओ बीन सारके हांव शूट करनाशिल्लें. म्हाजो अशें म्हाका दिश्टी पडनाशिल्लो तें टेंशन जाल्लें म्हाका मेन. सो हांव व्हिडिओ बीन काडपाक वचना. 2 दिसांनी 3 दिसांनी असो ब्लॉग येतालो म्हाजो. कोणाची नजर लागलीशी दिसता म्हाका. अशें कोण म्हणलें म्हाका तुका खरीच नजर लागली गो म्हणून. मे बी जावपाक शकता. सो आतां 10:15 जाल्यार सारकी. सो कालचो एक इन्सिडेंट सांगता तुमकां. काल आमी 10:30 सुमार गेल्लीं न्हू. सो खुर्च्यो खूब आशिल्ल्यो नाशिल्ल्यो अश्यो न्हू. सो म्हाका एक अशी वळखीची कशी मेळ्ळी. म्हटल्यार अशी बरी. हांव बरी म्हणटा तिका. ती म्हाका कितें म्हणटा खबर ना. सो तिणें ऑलरेडी थंय 3-4 सीट्स बुकींग करून दवरलेलीं आनी आमी थंय सायडीन बसलीं. मामालो चेडो म्हाजो आनी अयेश आनी हांव. सो तिका म्हटलें कितें म्हटल्यार अयेशाक हांवें मांडयेर घेतलो. तिणें म्हाजे सायडीनूच एक बुकींग करून दवरलेलें दवरलेलो. सो आमी कोणाक दवरला म्हणपा लागलीं. कोणाक तरी दवरला. कोण 4 जाण येवपा आसा म्हणपा लागलीं. सो हांव वगीर आलें. मागीर थोड्या वेळान हांवें म्हटलें कितें अयेशाक मातशें बसपा दी तेका म्हटलें. तेका आनी आसा न्हू फाटल्यान सुद्दां खूब हें आसा खुर्च्यो आसा म्हटलें. ती येता ती थंय ना तेंकां हांगा आपणे 4 सीट तेणें सांगलें आमकां नाल्यार ती फुगोन बीन रावतलीं अशें म्हणपा लागलीं. सो हांव मागीर वगीर आलें. आसूं म्हटलें आनी मागीर आमी दुसरे सायडीन वचोन बसलीं. सो अशीं मनशां आसता न्हू. म्हाका खरेंच हांव बीन जालें न्हू कोणाकय म्हटल्यार कोणें जर दवरुपाक बीन सांगलें जाल्यार हांव सायडीन जाल्यार फाटल्यान काडून दवरतलें आशिल्लें एक जागो कोणाक. पूण अशीं मनशां न्हू इतली मेंटलिटी तेंची वायट आसता न्हू. त्या मनशांक हांव खरें सांगता जाल्यार केन्ना वाटेर दिश्टी पडटा तेंकां लिफ्ट दिता हांव. असलीं मनशां हीं जी म्हाका म्हाज्या चेड्याक हांवें तेका मातशें बसपाक दी तेका म्हटल्यार ती म्हाका म्हणपा लागली ना ती ऑलरेडी सीट्स बूक केल्लीं आसा. त्या मनशांक हांव ती बसीक रावता तळमळटा बसीक. बस हांगा सारकी आमच्या वाड्यार म्हटल्यार आमच्या गांवांत बसी सारक्यो ना टायमार आसा. सो तळमळटा बसीच्या टायमार ती आसता. त्या टायमार सुद्दां हांव केन्ना जर हांव चडशें वयतात फोंड्या. सो येतना हांव केन्ना घेवन येता तसल्या मनशांक. सो हेजे फुडें म्हाका सारकें लक्ष दिवचें पडटलें असल्या मनशांचेर. सो
चड मनीसपण दाखयता पळय तेन्ना न्हू अशी मनशां जी आसा माथ्यार बसता मागीर असल्यांक कॅर करप ना चड. सो अवतार पळया गायज म्हाजो आयज म्हाजो मूड ना रांदपाचो रांदपाचो म्हणल्यार सगळें आसा जेवण शीत करपाचें आसा आनी चिकन आसा आनी आतां तेका सुंगटां फ्राय करपा लायलें हांवें सुंगटां घाल जालें तो म्हाका बेज्जार येता आळशी जालां हांव आयज पळया सुंगटां तयार घालता पळया गायज हांगा सुंगटां ती पळया गायज मोठी सुंगटां हाडली सामकी वागयो काय कितें म्हणटा वागयो रे त्यो वॉट इट इज कॉल्ड एज हय हय सो गायज म्हाज्या हातीक इतलो टेस्ट ना जितलो न्हू मिस्टराच्या हातीक आसा केन्नाय हांव तेका ऑमलेट बीन करपा लायता पूण म्हाका ऑमलेट नाका आसता पूण हेंच्याक लागून एकूच तांतयाची कर आम सांगता पूण ऑमलेट मागीर म्हाका खायनशी दिसता आनी इल्ली सो तेगेलो इल्लो वांटो म्हाका जाता तो पयलीं तुका आपलें सांगलेलें पयलीं करतलो म्हणून पूण तुवें नाका सांगलें म्हणटा आनी दिना मागीर म्हाका सो हांव मागीर हेंच्या लिली खाता कुडके बारकेले सो तेज्या हातीक चड टेस्ट आसा म्हाज्या हातीच्यानी पळया काय बरें तेल वत्ता आनी मिरच्यो बिरच्यो काय बरें काडटा न्हू रे मिरच्यो मागीर कितें कितें करता असलें रांदपी खूब मेळो जाय जाल्यार लायफ कितली बरी जातली त्या गायज हांव न्हू घरांतले जेंट्स कंपनी कडल्यान कशें काम करून घेतले अयश कपडे सुकोवंक घातले पडले मरे वाऱ्यान चल बेगीन सुपरमॅन कदंब गेली टाइम इतलो 1:45 जाले 1:45 आजी कदंब गेली युनिफॉर्म हाड दो जाता मागीर तो आतां घडी मारून दवरूं जाय आतां जालें स्कूल बंद सोंपलें हाड युनिफॉर्म अरे हाड रे थँक यू शॉर्ट आतां ना शॉर्ट आतां हांव काय सांग तुका एकदां कितें सांगलें म्हणटा तेंच धरून बसता तूं मागीर शॉर्ट आनी 5 दिसांनी हय हे मातशी युनीक मेळ्ळें तुका काल कितें तरी ही सगळी फालतूशी किंडर जॉया वयली हे मातशें खेळपा सारकें आसा कितें तरी स्पायडरमॅनाचें घेवपा मरे तें स्पायडरमॅनाचें मेळटा बरें तितून बरें आसता सुपरमॅन स्पायडरमॅन का सुपरमॅन असली घेवं तें डाडा सांग दाखयता हें चित्र पळोवन हाड म्हणून हितून डायनोसॉर मेळटा हितून ते मेळटा आनी खूब जाणांच्या मनान हो प्रश्न आसतलो की हे चडशे एकटेच ब्लॉग काडटा आनी अयांश आसता दोगांत आनी हेजो घोव खंय आसता केन्ना दाखयना केन्ना हें करना सो बेजिकली कितें सांगता तुमकां तेका न्हू लज दिसता आनी अर्दी आसता अशी तांकां चड अशें कॅमेरा शाय आसता तांकां कॅमेरा फुडें येवपाक नाका फोटो काडपाक नाका सो हांव ताका मुद्दम अशें फोर्सिबली बाबा यो अरे यो रे कितें तरी क्वेशन विचारलें आनी तें दाखयलें युट्यूबार सो असलें म्हाका कोता येना आनी ताका बीन आवडना सो हांव मुद्दम ताका जावन फोर्स करिना यो म्हणून विडियोन केन्ना चुकोन हांवूच तो पळयना तेन्ना हांव ताका शूट करता चुकोन सो तो म्हणटा तुमी कितें करता ती करा पूण आपल्याक हें करूं नाका म्हटल्यार तो असो सामकोच हें करिना की आपल्याक घेवच नाका असो म्हणना जर हांव चुकोन केन्ना घेता जाल्यार तो ओगी रावता पूण मुद्दम ताका फोर्स करपाचो ना हांवें जावन अशें आसा ताका लागून तें तुमकां क्लियर करता हांव नाल्यार अर्दी म्हणटलीं हें एकटेंच बडबडत आसता विडियोन आनी कोण आसना चडशीं सो कितें तें हांव आनी अयांश दोगांय आमी एंटरटेन करता तुमकां जाता तितलें आमचे कडेन सो अशीच मोग दवरा आमचेर आनी चॅनल सबस्क्रायब करा आमचो आयज खंय तरी म्हाका विडियो काडपाचो बरो मूड सो येयला कित्याक दोळे म्हाजे बरें आशिल्ले अशें जालें न्हू आनी आतां सारकें दिसता म्हाका सारकें दिसता तेणें सांगलेलें म्हाका घोवान कित्याक तेका बीन सेम प्रॉब्लम जालो ब्लर दिसतालें सामकें आनी मागीर इल्ली जातलें सांगलें तशेंच म्हाजें आतां काल मातशें ब्लर दिसतालें आयज मातशें कमी आसा पूण आसा खंय तरी मातशी कितें तरी अशें हें आसा जातलें थोडे दिसांनी सो म्हाका जेवपाक नाका आशिल्लें आयज लेट पाव खाला उठोन 10:30 पूण कितें खबर आसा म्हाका उपाशी रावलें म्हणटकीर न्हू मायग्रेन प्रॉब्लम जाता सो जेवतलें आनी न्हिदतलें हांव
आणि जागरणूय बीन जाल्ले न्हू. सो आयज आमी कितल्यांक न्हिदलेली 3-3:30 बीन जाली आसती न्हिदता म्हटल्यार. सो 2-3 वरांची अशी न्हीद जाली म्हागेली. 5:30 उठलेलें हांव. पळया केंस सुद्दां अशें राती बांदून न्हिदलेलें 3-3:30 तशेंच आसा. सो जेवतलें आनी मातशें बरें न्हिदतलें हांव आतां. मागीर न्हांवपा जाय सुशेगाद. मागीर सांजचें न्हांवपाचें. आनी गरमी काल आनी इतली गरमी जाताली. हांव जाणा आतां पावस पडटा बीन दिसता म्हणून पावस पडना काल. फाटल्यान खंय तरी अयेंश खेळटा कितें करता. सो तो आवाज येता न्हू तेन्ना हांव तितलो बरें सुशेग आसता म्हाका. ज्या टायमार आवाज बंद जाता तेन्ना म्हाका वचोन पळोवचो पडटा ताका तो कसलो वावर करता तो. भुरग्यांचें तशेंच आसता. आवाज ना तेन्ना एक्चुअली भंय भुरग्यांचो कितें करता अशें. आनी पळय आतां कितें तरी वडयता ते आवाज येयलो म्हणटकीर टेंशन ना कितें काम करपाक शकता हांगा किचनां. टी शर्ट पडला भायर वाऱ्यान. गो ए आनी हें सगळें भरून दवरपाचें आं न्हिदचे पयलीं. कळ्ळें मरे. चल टी शर्ट पडला चल हाड चल. चल बेगीन बस घेवन यो. तूं गेलेत कपडे ते पडटा थंय म्हागे न्हू. चल हाड ते हाड. चल पयलीं कपडे घेवन ये सगळे हाड ते वतात करपता. पळय पांया कडेन पडले पळय. आतां जीव घातलो म्हागे दिसभर. सो अशी म्हाजी कामां आयकता अयांश. पळया कसो आयकता तो. सो तेका हांवें असो मॅनिप्युलेट करून दवरला. काम आयकोपाकूच जाय तें. हांव मारीन तेका केन्ना बरे भशेन सांगता आयकता तो सगळीं कामां. आनी तो न्हू म्हाका कसो ओसीडी प्रॉब्लम आसा तेका तसो आसा म्हाजे भशेन जालो तो. आतां कितें आतां मॅटींग जें आसा डोरमॅट आतां तें जर वांकडें आडतें परतें कशें पडलां जाल्यार तें हांव सारकें करून दवरतलें. सेम तेका तिवूय संवय तेका येयल्या. तेवूय तें सारकें आपूण मातशें पांयान वांकडें जालें न्हू तो करता. मागीर खेळणी जेन्ना सगळीं वतयता आशिल्ली तशीं भरून दवरता परत. एक थंय दिश्टी पडपाचें ना. हें तेका हांव सांगना तें ऑटोमॅटीक जाता तेजें. तें ओसीडी प्रॉब्लम तेका तो म्हाजोच येयला. म्हाकाय बीन अशी एक संवय आसा. मागीर रातची केन्नाय न्हू आनी एकदां जालो अशें आं एक्चुअली हांवें तें रील सुद्दां पळयल्लें हांवें तसो. निदान म्हाका अकस्मात याद जाली म्हाजी बर्थ सर्टिफिकेट हांवें खंय दवरली आं. सो रातचे 2 अडेजां उठोन हांव आरमार हुस्तिता बर्थ सर्टिफिकेट सोदपा. आनी घोव म्हणलें तूं पिशी बीन लागोना मू तुका काय खंय. सो असो ओसीडी प्रॉब्लम आसता तेंकांच खबर आसता तें कितें जाता तें. तें दुसऱ्या नॉर्मल मनशांक कळपाचें ना आमचे प्रॉब्लम. सो कोणाक ओसीडी बीन आसा जाल्यार सांगा म्हाका. त्या अयांशाक म्हाका सामको ग्रूम करपा जाय आतां 2 म्हयने म्हटल्यार. लजे व्हंकल कशी. पळय ती काकी तुका कितली विचारताली कितें कितें आनी तूं ओग्गी मोबायल घेवन पडलो मरे. मात सेल्फ रिस्पेक्ट न्हू. मात दुसऱ्यांक लागून रिस्पेक्ट आसा काय ना तुका उलोवपा रीत आसा काय ना आं. पळयता कितें म्हाका लजे व्हंकल कशी. लजप ना कोणा उलोवप बिंदास. वद वाडला मरे तुका हांवें जेवली मरे वद आमी याद उरना काय कितें रे तुका सारकें. अरे जेवली मरे वद पळय ताट उबा वडयलें तें. ताट उबा वडयलें तें पळय. याद उरना काय की तुका खेळटा खेळटा बरयलें मरे तुका हांवें वद. पिश्या नुस्तें हाल चिकन खावन तुवें वद. चिकन हाल तें बरयलें मरे तुका. याद उरना. चिकन बरयलां शीत बरयलां आनी सुंगटां फ्राय केल्लीं बरयलें मरे. वद खेळटालें तेन्ना हांगा बरयलें तुका हांवें विसरलो. आवट कसो कितले वाट जेवपाचें आत्तां बरयत थंय आसा 5 मिनटां जाता थंय आसा. परत बरय खंय आपल्या. जेवली आमी वद आतां न्हिदोया चल. जेवली आमी. तूं म्हाका वद काकान विचार तुका जेवलो काय म्हणल्यार तूं म्हाका कित्याक विचारपा येयली तर. मम्मा हांव जेवलो काय ना काय म्हणून. कशें विचार तुवें म्हाका. जेवण तें खबर आसा मरे तुका. मागीर तुका वद काकान विचारलेलें काय ना जेवलो काय म्हणून. तुवें कितें सांगलें काकाक. तुवें म्हाका भितर येवन विचार तुवें मम्मा आपूण जेवलो काय म्हणून. याद उरना. चल जेवया. सो गायज हें पळय हांवें आतां शीत केलां गरम गरम आनी हें काल चिकन केल्लें आनी आतां सुंगटां फ्राय केल्या मॅरिनेट करून दवरलेली. आनी हो आसा उपमा. हो आमकां आमचे शेजारी जी आसा डॉक्टर तेणी दिला.
बरं लागतं सामको टेस्टी रेसिपी घेवची पडली हेजी. सो गाईज आयचो ब्लॉग तुमकां आवडला जाल्यार लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नका. मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान. बाय बाय.